भावांनो आणि भयणांनो, हांव आलेश कोस्ता आयला तुमच्या मुखार. हांवें एक मोठो म्हज्या लायफांत चिंतला गोंय साल्वार करपाक. आनी जसो हांव भोंवता आनी म्हजे नदरेक कितें वायट दिसता ताजेर हांव म्हजो आवाज उबारता. आयज हांव नुवें गिरी ह्या वाड्यार आहा. इतली दूख भोगता आंगाची लॉ पासून उबी जाता. कित्याक गोंय पाड घालपाक गोंयचे भायले नाकात. गोंयच्यो भायलो येवन गोंय पाड घालता ही चुकीची गोश्ट. आता तुमकां दाखयता कशे आमचे गोंयकारूच गोंयचे निसवणपण करून भायर सरल्यात. हांगा पळयात, हे झाड, ते झाडाचे बाबड्याचे आंग सोलून काडलां आनी सोलून काडटकूच थंय कितें तरी घातलां. कित्याक हे झाड थोड्या दिसांनी मरपाक. हांवें चिंतलें थांबून पळोवपाक की एकूच झाडाक जालां काय दुसऱ्याय झाडांनी जालां. पळयलें जाल्यार सगल्या झाडांक अशेंच केलां. तांच्यो कातयो सोलल्यात आनी तांच्या भितर कसलें तरी कॅमिकल ना जाल्यार वीख घातलां. ते थोड्या दिसांनी वळवळून मरोंक. भावांनो आनी भयणांनो, गोंयचें निसवणपण करपाक खंय पावले आमी गोंयकार. चिंतात, एक सोरी घेवन तर तुजो हातूच तर असो सोल्लो, कितली दूख तुज्या आंगाक जातली. फकत त्या रुखाक उलोवपाक कळना, सांगपाक कळना, किंवा परते तुजे कडेन झगडोंक जायना म्हूण ताका बाबड्याक असो सोलून पॉयझन ताज्या आंगार घालून मारून उडोवन गोंयची जमीन आमी विकपाक भायर सरल्यात. आनी मागीर गोंय साल्वार कशें करप. आमी गोंयकारूच तर अशें आमचें गोंय काबार करूंक भायर सरल्यात जाल्यार आमी आमचें गोंय कोण साल्वार करूंक शकचो ना. देवानूच पावचें पडटलें साल्वार करपाक. हांवें कंप्लेन करून फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या स्क्वॉडाक आपयलां हें पळोवपाक. आनी ते पळय आतां आयल्यात. हांव नको हें बाट कोणाचें तें, ओ कोण हें कित्याक केलां तें, पूण जाणें हें केलां, जाणें ही कीर आदारल्या ती एकदम वायट. त्या मनशान चिंतूंक ना बाबा हे झाडाक जीव आहा, जियेतलें तें झाड, अशें करून ताका फडफडावन मारप कित्याक. आमकां तर आमचें गोंय विकूंक जाय, कोणाच्यान आमकां आडावंक जायना. गोंयकार कितलेच बायस करूं म्हजे भाशेन, गोंय पाडा पडटलेंच अशें तर करून हे कितले फुडें तर आमी पावल्यात गोंय काबार करपाक, जाल्यार कोण आमकां फाटीं उडोवंक शकता. देव सुद्दां शकचो ना. मनशाची आशेक थोडी तरी लिमीट आसपाक जाय. तुका पयशे दुडू मेळटात म्हणून तुजो गांव विकून तूं खंय वचोंक सोदता. हे पळय ते फॉरेस्टाचे लोक आयल्यात, ते इन्स्पेक्शन करतात. दाखय तेंका. ते इन्स्पेक्शन करतात ते पळय असं दाखयता. आतां म्हाका वळख आसलेली म्हूण हांव एक गव्हर्मेंट रिटायर्ड गव्हर्मेंट ऑफिसर, आनी म्हाका वळख आहा म्हूण हांवें फोन मारून आतां हे स्क्वॉडाक आपयले. पूण कोणें फोन मारल्यार अशें जाता म्हाका दिसना.
येदे व्हडले रूख जे आमकां रातचे ऑक्सिजन दितात, वाऱ्यांतली कार्बन डायऑक्सायड आपण खातात आणि मनशांक ऑक्सिजन दितात की मनीस जिवंक जाय म्हूण, आणि तुम्हीच तांकां काबार कोत्तात अशें. ही जावन आसा गोंयकारांची परिस्थिती. आता एकीच भाशेन हांगा रूख नात. हांगा माड आसात, पणस आसात. ओचय पळय पणस, हो जावन आसा पणस. पळयात ताजी साल कशी काडल्या ती. हो जावन आसा ओळ. आमचे हिंदू भाव ओळाक पुजतात. तो पळय ओळ केद्दो तो. ताजे बाबड्याची आंगाची साल काडून ताका कितें तरी घातलां आनी तो थोड्या दिसांनी मरतलो. आमी आतां कितले वाट चलून आयले, कितले रूख पळयले. तुम्ही चिंतशात ते एकीच सायडीन जाता म्हणून. हे रस्त्याचे दुसरे सायडीन पळयात, हे ते रुखाक पळयात. काढ, पुढे वचन काढ. हे रुखाक कसो मारला तो दाखयला. हांगा पळय, ह्या रुखाक मारलो सारको दाखय. ह्या रुखाक पळय मारला, ताजे भायर काती कडेन चोय काळे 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 कावळे जावन आसा. सो कितें जाल्यार हे रुखाक पॉयझन घालून मारला. हाका पळय, ह्या रुखाक पळय. आता हांगा पळय, फुडें वचपाचें आहा. केदे व्हडले रूख, पळय तांची साल कशी सोरल्या ती. हाची अशी साल सोरून हांकां जिते मारप म्हणल्यार एक किरमी व्हडली किर्म आनीक संवसारांत आसूंक शकता. म्हज्या मोळगळ गोंयकारांनो, हे एक झाड न्ही, दोन झाडां न्ही, ही 100 झाडां अशी केल्यात. आनी हे खंय जाता, हे खंय जाता. नुवें गिरी ह्या गांवांत. हांव आतां व्हिडिओ काडटना कोण थांबून सुद्दां म्हाका पळयना बाबा हांव कितें करता काय म्हणून. लोकांक कांयच पडूंक ना, किंवा लोक भियेल्लो आहा की कोण तरी पावरार बसला तो आपल्याक त्रास करतलो म्हणून. हांव तांकांय शिटकावता. हांव जे कोण हांगा पावराचेर बसलेले आहात ते आरशाच्या घरांनी रावतात. ताणे दुसऱ्या बारीक लोकांक दांबून दवरचे न्ही, डिमॉलिशन नोटिस्यो काडून. जो आरशाच्या घरांत रावन दुसऱ्याचेर फातर मारता ताचे घर त्याच फातरान फोडोंक शकता म्हूण ताका खबर आसपाक जाय. गरज पडली जाल्यार त्या आरशाच्या घरा कडेन हांव पावतलों. हांवें आतां फ्लायिंग स्क्वॉड येवन इन्स्पेक्शन चालू आहा. हाजो परिणाम कितें जाता तो मोगाळ गोंयकारांचो आमी पळोवया. पूण गांवचो एक मनीस, एकूच मनीस म्हजे बरोबर आयज ना हांगा.
म्हज्या आदाराक एकलो कितें झगडोंक शकता तुमी म्हणटले, पूण जो हांवें निर्णय घेतला गोंयचे पासत झुजोंक, ते हांव मरो परसोर झुजतलों, कोणाचीच भिरांत नासतना, कोणाक फावोर कोणाच्या प्रेशराचेर हांव बँड जावचो ना. हें गोंय आमचें, जें आमच्या आवय बापायन आमकां दवरलां, तें अशें तर आमी निसणटण करीत चिंतात गोंयकारांचो, आमची भुरगीं बाळां खंय आसतलीं, कितें खातलीं, खंय रावतलीं, तांकां जागो खंय आसतलो. मातशे गोंयकारांनी बारीक चिंतपाची गरज आहा. आनी ह्या वेळार तर गोंयकार चिंतूंक लागना जाल्यार फुडें आनीक तुमकां चिंतपाक वेळ मेवचो ना. देव बरें करूं. आलेश कोस्ता तुमच्या मुखार आहा. गोंय साल्वार करूं.